Indiscriminate dumping of garbage near a college and special children's school in Sarwan Karapur Panchayat has transformed the once clean surroundings into an unsightly health hazard. The garbage-driven road poses severe risk by potentially breeding dangerous diseases, endangering the health of students and locals. Here's our reporter Mahesh Govekar with more on this. आम्ही सध्या वाटाड्या वाठारान उबे आसा. हो रस्तो जो आसा तो फुडें वाटाड्या गांवान चल्लो. तशेंच हांगा कॉलेज आसा, तशेंच एक स्पेशल चिल्ड्रन्सा खातीर स्कूलूय आसा, केशव सेवा साधना म्हणून. आनी तेज्या लागींच खुबसो मोठ्या प्रमाणात कचरो पडलेलो आसा. खुबशे दीस जाले हो कचरो तसोच आसा आनी तो सगळे कडेन असो पसरलेलो आसा. अशें स्कूल तशेंच कॉलेज आसलेल्या वाठारान असो कचरो जावप ही एक बरी गोष्ट न्ही. तर हांगासर सामकी दुर्गंधी पसरलेली आसा आनी जी गोरवां आसा, कुत्रे आसा, प्लास्टीक आसा ती खातात. आनी आमी पळयलां की जी गोरवां आसा ती सामकी जे कचऱ्यांचेर कितें कितें खाताना आमकां दिश्टी पडली. आमी म्हणटा की स्वच्छता ही खंय तरी करपाक जाय, पूण अशें जाताना आमकां दिसना. खुबश्या जाग्यांचेर आमकां रोड सायड्स तशें इंटरनल रोडाचेर कचरो दिश्टी पडटा. तसोच हो रस्तो जो वाटाड्यो गांवान वता थंयसर हो कचरो मोठ्या प्रमाणात पडलेलो आसा. जो कोणी केला हे कांय कळना. त्याचेर जी सरवण कारापूर पंचायत आसा तांच्यांनी कितें तरी एक्शन घेवपाक जाय, कित्याक हांगा कॉलेज आसा तशेंच स्कूलूय आसा आनी अशें इंस्टिट्यूशन आसा थंयसर कचरो जावपाक जायना. तातूंत जे हॅजार्डस अशे डिजीज आसा ते सगळे कडेन पसरपाची शक्यता आसा. तेच्या लागून जे सरवण पंचायत आसा तांच्यांनी कांय तरी एक्शन घेवन हो कचरो बेगीतल्या बेगीन साफ करपाक जाय. Mahesh Govekar, Manish Parab and Omkar Deshprabhu for Guwahati 65.